हे ऐकून त्याच्या चिसातल्या जायत्या जाण्याने म्हणले, तो सांगता ते कठीण लागतात, कोणाच्यान तसले ऐकून घेऊ येत, हाका लागून आपले शीस असे गुणगुणतात म्हणून आपणाचेच उस्तोंगी जाणो जाऊन जेजून नका म्हणले। हे मानून घेऊन तुमकां जोड लागता आणि मुनशाच्या पुताक असलो थंय चोडटाना तुम्ही देखशात जाल्यार आत्मो की जीव दिता, माज कित्याकूच उपकारना। तुमकां हांवें सांगल्यात ती उतरां आत्मो आनी जिवीत, पूण तुमचे मदें विस्वास दवरिनात तसले कांय जाण आसात। कोण कोण विस्वास दवरचे नासले आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच थांब जाणो आसलो। आनी ताणें म्हणलें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकना। हे उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण फाटीं सरून गेले, ताचे सांगात आनीक भोवना जाले। जेजून 12 जाणांक म्हणलें, तुमीय वचूंक सोदतात? सिमांव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा कोण आशी म्हूण आमी वेतयल्या, तुजी उतरां सासनाच्या जिविताची आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमी सोत मानून घेतला आनी आमकां खात्री आसा। हे बाबड्यान कोण आशी म्हूण आमी वेतयल्या, जेजू बगर आमकां आनी कोण ना, जेजूची उतरां सासनाच्या जिविताची, त्याच्या उतराचेर पाथवया, जेजू आमचो देव म्हूण विस्वास दवरुया।